like, subscribe and get notified. A tempo got stuck in a trench created for underground cable work near Dando, Sangam on Thursday. The incident highlights growing concerns over poorly maintained road work sites, where improper packing and lack of barricading have become a regular hazard for commuters. According to local residents, multiple vehicles have faced similar issues in recent days due to the unfinished and unmarked trenches left by packing with only soil after cable work. In many cases, drivers have been forced to spend their own money to pull their vehicles out. आवासा दांडो सांगे भागाक आणि दाणे ते कुर्चडे आर्या भागाचे जे अंडरग्राउंड केबल लांगाचे जे काम जाल्ले आता पळोवंक शकतात ते कामाचो आता खंय सायड इफेक्ट दिसपाक लागलेलो आसा. कितलेशेच गाडयो आता ते सायडीन खणून दवरले आसा. तर फकत कवर मांडनासतना माती घालून दवरले कारणान अश्यो गाडी कितल्योश्योच मुंगरोन उरतात. पळोवंक शकता आतां ही टेम्पो उदकाच्यो बाटली घेवन येयल्ल्यो आता 2 वर जाले ते हांगा आडोन आसा. आता राजू सोदता आता पळयात हे शेवाळे आता हे शेवाळ्याचो 4-2 वरां कितलो आसतलो. सो अशें आम ही पब्लीक आसा तांकां खंय तरी हे जे वयल्यान फक्त माती घालून दवरल्या तितून मुंगरोन उरलेल्या कारणान तांकां त्रास सहन करपाक पडटा आणि त्यांचे बोल्साचे पयशे तांकां खर्च करून ह्यो गाडी काडपाक पडटा. सो जे रिलेटेड प्रशासन आसात मातशें जागे जावपाची गरज आसा आणि ही जी माती घातल्या एटलिस्ट हेका घट करपाची गरज आसा जेणे बाकीच्यो गाडयो कोण हांगा मुंगरोन उरपाना. हांगा सायडीन हेका थांबपार थांबल्लो. हांगा फक्त कांयच ना प्लेन आशिल्ले फक्त मातयेन भरला हेका. फातर बी कांय ना. एक गाडी उबारपाक गेल्यार गाडी गेली भितर परत फाटल्यान मातशी आनी मातशी मुखार परत भितर हे सगळे हांगा ते बेश्टी माती मारली हेजेर आनी कांयच ना. आता कितें केलें तुमी? आतां पळय आतां 2 वर जाले हांगाच उबे आमी. हे पळय आतां शेवाळे हाडला काडपा लागून. खंय तरी बेजबाबदारीपणा दिसना तुका? बेजबाबदारी हे कितें बेश्टी माती मारली आनी गेल्या. आतां गाडी अशी गाडी मुरोन हांगा बुराक पडपाची आनी तुजे बरें फातर मांडपा येयले आनी पॅक करपा जाय आशिल्लें. पण अशें कांय दिसांनी ना. कांय ना कोणा पडोन गेल ना कांय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.